बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सुरेस्पोत तुमचे सव्य आस आणि तुमच्या आत्म्यात सवय असो. प्रेरीच्या बहिणी भावनो या दिसा खातीर देवाक दिनवा आसतना भोव करून या प्राचीत काळात देवान आमचे सवय जायते बरेपण दाखोवन केला. हेच बरेपण ओळखून आमी ओस्खोत हें ओळखून आमी जेजूशी वचूंक केरीत भाशेक ताका अनुभवंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान ताका पुरगोट करूंक, कित्याक ताणें आमचो इतलो मोग केलो. कुसार मरो पर्यंत आपलो जीव दी पर्यंत ह्याच मोगान ताणें आमकां वेंगयल्यात. तर ह्याच मोगाची गवाय आमी सांग कुर्बानी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी हे पवित्र रितीन फाट परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सोरपरिदात देवाक आणि तुमकां भाव भयणीनो, सगळ्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपरिदात देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. मी समी भेटयता कामिलो सिल्वेराच्या आत्म्यापासून ताचे पासत मागतना खेरीत भाशेन मागुया. जी कोण आपणाचो वाडदीस समोर उमतात तशें जी कोण पिडेत आसा जावं हॉस्पिटलांनी घरांनी ताणें आमकां मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. सर्वेस्परा देवा, क्रिस्ता सवे नव्यान जल्मलेल्यांक समेस्तांक एक वेचून काडलोली पोरसां आनी एक रायाल यात्नीक कूळ तुवें केलाय. तूं फरमायताय तें करूंक आमकां मन आनी बळ दी. हे परी सासणीक जिविताक आपयलेली तुजी पोरसां कालसाच्या बाळाटान आनी भक्तीच्या कोन्यांनी एक जावं. आमच्या सोमया तुज्या पुता क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतांनी रासवत चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. इजाक्याल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, इस्रायलाचीं भुरगीं ज्या ज्या देशांत गेल्यांत थंयचीं तांकां भायर काडटलो. जोडी मोळी शिपडोल्यांत तांकां जमा करतलो आनी आपल्या काशा देशांक परतून हाडटलो. ह्या म्हज्या देशांत इस्रायलाच्या दोंगराचेर हांव तांचें एकूच राष्ट्र करतलो आनी सोमेस्ताचेर एकलोच राजा राजवट चलयतलो. 2 राष्ट्रांनी आनी 2 राजांनी ती दोशी आसची नात. कुड्ड्या देवाची बुजवण करून आपले नोस्टे कर्तुबांनी व दुसऱ्या कसल्या पातकांनी ती बोसटोवची नात. तांणी जायते पावटी म्हाका नाकारला, तांतूंतली हांव तांकां निवारतलो, तांकां नितळ करतलो. ती जातली म्हजी पोरसां.
आनी हांव तांचो देव. दावीद म्हजो सेवक तांचेर राजवट चलयतलो. सगल्यांच एकूच गवळी आसतलो. ती म्हजी आज्ञा सांबाळटली आनी हांवें दिल्ले कायदे पाळटली आनी ताचे प्रमाणे चलतली. जो देश हांवें म्हज्या चाकराक जाकोबाक दिल्लो आनी ज्या देसान तुमची पोरजां जियेतेलीं तेच देश ती जियेतली. ती तांची भुरगीं आनी तांच्या भुरग्यांची भुरगीं थंय जियेतलीं सदांकाल. आनी दावीद म्हजो सेवक तांचो फुडारी जातलो. तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो, सासणाक तोखपाचो करार. तांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो आनी तांचे मोदें सदांकाल म्हजी पवित्र भिराड करतलो. तांचे वयर म्हजें तिकाण करून हांव जातलो तांचो देव आनी ती जातली म्हजी पोरसां. आनी जेन्ना तांचे मोदें सदांकाल म्हजें तिकाण आसतलें तेन्ना राष्ट्राक कळटलें की इस्रायलाक पवित्र करता तो सर्वेस्पर हांवूच. सर्वेस्पराचें उतर. ह्या आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, गवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसो सर्वेस्पर आमकां राखता. जबाब, गवळी आमकां राखता तसो सर्वेस्पर आमकां राखता. राष्ट्रांनो, सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेयात. पयशिल्ल्या जुंव्यांक अशें सांगात, जाणें इस्रायलाक शिपडायलोलो तोच तांकां जमा करता. जसो गवळी शेळ्याक राखता तसोच तो तांकां राखता. जबाब, गवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसो सर्वेस्पर आमकां राखता. सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो. बोलीस राजाच्या चोपक्यांतलो ताका सोडयलो. सियोनाच्या दोंगरार येवन सगळीं संतोशान बोब मारतलीं. सर्वेस्पराचें उतम देणें भोगूंक ती एकठांय जातलीं. जबाब, गवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसो सर्वेस्पर आमकां राखता. तेन्ना चेडवां आनंदान नाचतलीं, तरणाट्यांक तशेंच म्हाताऱ्यांक खुशालकाय भोगतली. तांचें रुदन सोंपोन तांकां हांव संतोश बरी करतलो, तांकां बुजबण दितलो, तांचीं दुखे बरीं काळजां आनंदान भरतलो. जबाब, गवळी आपल्या शेळ्याक राखता तसो सर्वेस्पर आमकां राखता. उद्गार. तुमची सगळीं पातकां झाडून उडयता म्हणटा सर्वेस्पर, आनी तुमकां एक नवें काळीज आनी एक नवें मन घोडात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. सुवां प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. चेसून केलेले ते पळोवन मारयेशी आयिल्ल्या सुद्यांतल्या साहित्यांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. पूण तांचे भितरल्यान कांय जाणांनी फारिसेवांशी वचून चेसून केल्लें ते तांकां कळयलें. म्हणटच पुरोम याज्ञिकांनी आनी फारिसेवांनी आपली सभा भरली. तांणी म्हणलें, हो मनीस जायत्यो खुणा करून दाखयता आनी आमी कितें करता? आमी ताका असोच सोडलो जाल्यार सगलो लोक ताचेर विस्वास दवरतलो आनी रोमी अधिकारी येवन आमचेर देव मंदिराचो आनी आमचो पोरजेचो भोस करतले. ताचे मदलो एकलो कायफास नांवाचो त्या वर्साचो परम याज्ञीक आसलो. ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कांयच समजनात. सगल्या राष्ट्रांचो भोस जावचे परस पोरचे पासत एकलो मेल्यार वदीक बरें म्हूण तुमी समजनात. हें ताणें आपल्याच मनांतल्यान म्हणलें ना. पूण त्या वर्साचो परम याज्ञीक कसो ताणें अशें भाकीत केल्लें की जेजू पोरचे पासत मच्चो आसलो आनी न्हयच पोरचे पासत पूण देवाचे आयज पयस शिंपडलेल्या भुरग्यांक जमा करूंक एक करचे पासत. त्या दिसांतान ताका जिवेशी मारूंक ते येवची थाले. देखून जेजू देवा मदें उक्तेपणी भोवना जालो. पूण थंयसरलो भायर सरून ओरण्या लागीं
आसलेल्या प्रांतांत एफ्रायम नांवाच्या शारांत गेलो आनी थंय आपल्या शिसां बरोबर रावलो. सदिवाची पास्काची परब लागीं पावलोली. आपली शुद्ध करूंक जाय तो लोक गांवांनी थांब जेरुसलाक गेल्लो. ती जेजूक सोदतालीं आनी देव मंदिरांत एकामेकाक म्हणटालीं, तुमकां कितें दिसता? तो परबेक येतलो की ना? सोमयाचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावनो, माय फेर लेडी हें चोल चित्र भोव करून संगीता वरवीं हें घोडेक तुमी पळयलां आसतलें. माय फेर लेडी ह्या चोल चित्रांत एक कॅरेक्टर आहा, एलिसा डूलिटल. एलिसा डूलिटल ती बेजार जाता आपणाच्या मोग ह्या फ्रेडीचेर, कित्याक फ्रेडी ताका चिटी बरोवन धाडटा आनी आपूण कितलो ताचो मोग कोत्ता तो सांगता. चिटीनी सांगता कितलो मोग कोत्ता पळय तेन्ना. आनी थंयचोर आनी एक कांतार आहा उपरांत, शो मी म्हणून, शो मी, दाखोय म्हाका. आनी एलिसा डूलिटल हें गायन कोत्ता, शो मी, तूं मोग कोत्ता जाल्यार बेश्टे चिटीनी बरय नाका, म्हाका दाखय. तुज्या रोगतांतल्यान तुजो मोग आहा पळय तो तूं म्हाका दाखय. शो मी युअर ब्लड. प्रितीच्या भयणी भावनो, जेजून आमचो मोग केलो. ही आख्खी वर्सां एक करूंक, आख्ख्या मनशा कुळाक एकवट हाडूंक जेजू एकलो कुसार मरून आमची पातकां ताणें आपणाचेर घेतले. आनी हाकाच लागून कायफास जो त्या वर्साचो परम यादनीक आसलो, ताणें म्हणलें, एक मनशाक मरोंक अदीक बरें तुगे आख्खें राष्ट्र वचूंक. आनी जेजून एकल्यान आमचे पातक आपले घेतले, आमचे खातीर तो मेलो आनी आमकां दारोणाचो रस्तो ताणें उगडलो. ह्याच दारोणाचे मनशां आमी. जेजून आपणाच्या मोगा वरवीं आमकां जिखल्यात आनी हे जैत हें आमचें न्हय पूण जेजू वरवीं आमकां फाव जाला. प्रितीच्या भयणी भावनो, हें जैत देवान आदींच फुडें सावन ताची येवजण आसलेली आनी हीच येवजण आमी पळयता आदल्या कोरारान. आयच्या पयल्या वाचपान इजिकेल प्रवादी केन्ना आसलो काय? 100 शेकडे पयले, 6 सेंचुरीज बिफोर क्रायस्ट. जेजूचे पयलीं 100 शेकडे पयले. आनी ताचो पिरियड, ताचो काळ, इजिकेलाचो काळ 2 भागांनी वांटलेलो आसा. पयलो भाग आनी दुसरो भाग. पयल्या भागांत जेन्ना जेरुसलेम खाला पडटा, खाला पडच्या आदीं आनी खाला पडटच, बिफोर फॉल ऑफ जेरुसलेम आनी आफ्टर फॉल ऑफ जेरुसलेम. बिफोर फॉल ऑफ जेरुसलेम इजिकेल प्रवादी इस्रायल पोचेक शिटकायता, वॉर्न कोत्ता, बाबा हे वायटांतली भायर सरात, खरे देवाक तुमी सत मानतात त्याच देवाचो पाटलाव करात म्हूण. पूण पोरसां आयकना आनी जेरुसलेमाचें निसवणपण जाता. जे आनी सत मानून आसलेले ते जाता. आनी उपरांत जेन्ना आफ्टर फॉल ऑफ जेरुसलेम तो ताका बासावणी दिता, देवाची बासावणी दिता, देव तुमकां मेळूंक येतलो, दावीद राजा भाशेन तुमकां देव सांबाळटलो ताचे, आनी खेरीत भाशेन तो तुमकां आपल्या वेंगेन दवरतलो. ही कल्पना आयच्या वाचपान, पयल्या वाचपान आमकां दिश्टी पडटा. वनवासाची किन्ना इजिकेल प्रवादी इस्रायल पोचेच्या मनान काळजान घालता. प्रितीच्या भयणी भावनो, ह्याच वनवासाचे मनशां आमी. जेजू मेलो आमचे पासत, ताणें रगत वारोयलें आमचे पासत. आपलो मोग ताणें आमकां उक्तेपणी दाखोवन केलो. होच मोग आमी ओळखून घेवंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगट करूंक कुर्ब आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत आनी ह्या प्राचीत काळांत मागुया. आमेन.
Tana toire velara mi kit kawaya gitatso ang sifo. माझ्या बणी भावनो म्हजें तुमचें बलिदान सर बलिदान देवपाक मानता दुसरे दिसा म्हणून मागात हे तुमच्या नातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवा सुरेस्पर मानून घेऊ. सुरेस्पर आमच्या उपासाचें दाना तूं स्वीकार कर. ताचे वरवीं आमची पातकां धुवन वचूं, तुजी कृपा आमकां फाव जावं आनी तुज्या सासणीक बासावण्यांक आमकां पावो म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Amen. सुरेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या आत्मीय सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सुरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. उयोशे आमी करूंक फावो. सुरेस्परा पवित्र बाप्पा सोर परिदार आनी ससनाच्या देवा सोर कलिनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पुताचे सोडवण दितल्या कोश्टा मन्ना वरवीं सगल्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी सगळीं कालसां करूंक पावलीं तुजे महिमेची वाखाणी. आपल्या कुसाच्या उतरा वट्ट्या बळान ताणें संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून सुरेस्परा सोर देवदूता आनी सांता भक्तां संगाती आमी तुजी वाखाणी कोत्ता आनी संतोशाच्या उमाळ्यांनी गायता. सुरेस्परा करोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. देखून दोळा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. कोश्ट मरण सोसूंक आपकोशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उणो घेतलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स
नवी आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचे भक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी साबरांव पासत ते वारो दिले हे म्हज्या उगडसाक करात. बाटाचो घोट Soumia, voce mi somorota, ani tu porot Jesu, tuže puno जीवन पण पोरगोटा. देखून सरस्परा सोमया जेजूच्या मन्नाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उणो आनी सोडुणीची काल्स पेटयता. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सरस्परा की प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आनी सिमिया आमच्या गोणी बापा आनी सगल्या संस्कारांनी घेतल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सुपून कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवाशान अंतरून गेल्ल्यान त्या सगल्या आमच्या भाव भयणीचो उगडास कर आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुजे मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची काकूत कर म्हूण मी मागता. अशें भाग्योन आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, भाग्योन जुसे तिचो पोती, भाग्योन दोदता, भाग्योन जुसे वास आनी सोरकांनी तुका मानल्यान त्या सगल्या संता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटो दी आनी तांचे सांगातात तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पद्दार बापा सोर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या ससनाक Amen. आमच्या सदुंडराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सोरीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायरांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायरांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी सोनीच्या सुखाक आनी आमच्या सुदुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान अंतरेकतल्या आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आघातांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुमचे दोत्ताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सभेच्या बाटाचेर दिसकाल आनी तुजे अशे परमणे तिका शांती दिया. तूंच एकवटान सांबाळ सो जियेतानी रासवत चलयता सासणाच्या ससनाक. Amen. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. And तुमच्या आत्म्या सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली.
दिशेली तुका चुकोन गेली तुझी दायगोर म्हाका उसुरूंक सोदनाका ओली हांव दिशेली तुका चुकोन गेली तुझे दायगोर म्हाका उसुरूंक सोदनाका Jesus sławić Boga, Sanowy Ducha, wykonała drogi i sagodakami, Oti Mogabu, Kayan Magalibo, Nanon povitrona, Dovor sodanskasa, Oti Mogabu, Kayan Magalibo, Nanon povitrona, Dovor sodanskasa. प्रार्थूया. सरस्वरा तुझ्या वैभवाक आमी खालतिकायेन उलो मागता. जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताच्या जेवणान आमकां पोसताय. तशें ताच्या देव सैमान आमकां वांटेली कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सरस्वत तुमचे सव्य आसूं तुमच्या आत्म्यात सवे आसूं आनी सर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Vista,